हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर काल आमच्या मदलो एक बरेंतलो बरो सोशल एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट दामू दिवकर मुर्मू गांवचो रहिवासी जो आमच्या वांगडा कोळशा खातीर झगडटालो, पर्यावरणा खातीर झगडटालो. खुबशे तेणी RTI घालून आमकां तेणी खूब मदत केल्लेली सारकी. इवन हार्बर जी झाडां मारपाक सोदता ती झाडां मारपाक सुद्दां तेणी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक RTI घालून त्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशियल्सांक आफोवन हाडून विचारलेले ही झाडां कुणी माग केल्या काय म्हणून. इतल्या कापास्तादाचो मनीस आयज आमच्या मदीं ना तो. काल सकाळी तेका मरण येयलें आनी आमच्या मदलो एक बरो एक्टिविस्ट देवाच्या घरा पावलो. हांव मागता देवा कडेन तेच्या आत्म्यांक शांती दिवं. एक कविता बरयल्या क्रांतिकारांच्या नांवान आनी कवितेचें नांव जावन आसा आमी परत गुलाम जाले. क्रांतिकारांनी आपलें बलिदान दिलें, आमकां हें गोंय मुक्त करून दिलें. आमी हें गोंय सांबाळून दवरपाक जाय आसलें. पयशाच्या आशेक आमी गोंय विकून सोडलें. जे लोक गोंय मुक्त करपाक झगडले ते निस्वार्थी आसले. आमकां बरें गोंय जाय म्हणून तेंच्यांनी आपलें बलिदान दिलें आनी आमी कितें केलें? आमी गोंय विकून सोडलें. तांकां खरो ह्या मातयेचो मोग आसलो. तो क्रांतिकारी ही माती वाचोवपाक कितेंय करपाक तयार आसलो. आपली फॅमिली घरदार सोडून तो भायर सरलो. पोर्तुगीजां वांगडा झगडलो. आपलो प्राण दिवन आमकां सूख दिवन गेलो. आयज आमी जे सूख भोगतात ते त्या क्रांतिकाऱ्यां खातीर. आग्वाद जेल प्रमाण आसा. ते जेली भितून सोडतकूच तेंचो उगडास येता. विचार करा कशे तेंच्यांनी त्रास भोगलेले आसा. तेंचे आयज बलिदानाचें कोणाक पडलेलें आसा. आमी केन्ना विचार तरी करता? फक्त 19 डिसेंबर येता तेन्ना आमी विचार करता, नाजाल्यार बाकीचे दीस आमी म्हाका दिसना विचार करता कशे. 19 डिसेंबर आमी मनयता. तो 19 डिसेंबर आमकां दिवपाक तेंच्यांनी कशे हाल काडले तेचेर विचार करपाची गरज आसा. जो 19 डिसेंबर आमी मनयता तो 19 डिसेंबर आमकां दिवपाक तेंच्यांनी कशे हाल काडले तेचेर विचार करपाची गरज आसा. आयज आमकां सुद्दां क्रांतिकारी जावपाची गरज आसा. जर गोंय वाचयतलो जाल्यार एका घरान एक क्रांतिकारी जावपाक जाय. अशें दिसता आमी परत गुलाम जाता. राजकारणी आपणाक जाय तें करता. आमी वोगी बसोन पळयता, उलोवपाक आमी भियाता. जॉब स्कॅमाचेर उलोवपाक भियाता, लँड स्कॅमाचेर उलोवपाक भियाता, कन्वर्जन स्कॅमाचेर उलोवपाक भियाता. कितें उलोवपाक जाय? बिल्डर लॉबी, कसिनो लॉबी, कोल लॉबी गोंय काबार करता. आमची रानां, शेतां, दोंगर काबार करता. पंच, सरपंच, आमदार तांकां साथ दिता. आमी तांकां भिवून वोगी रावता. अंजुणा काबार जाता, कलंगूट काबार जाता, पेडण्या काबार जाता, काणकोण काबार जाता, सांकवाळ काबार जाता. तरी आमी वोगी रावता. म्हणून म्हणटा आमी परत गुलाम जाता. हे इतले सगळे काबार जाता ते पळोवन सुद्दां आमी वोगी रावता. शेतां काबार जाता, रानां काबार जाता, दोंगर काबार जाता, झरे काबार जाता, तरी आमी वोगी रावता. म्हणून म्हणटा आमी गुलाम जाता. हें गोंय वाचोवपाक फुडें सरया. एक सुविचार. हें गोंय वाचोवपाक आमी सगळे मेळोन फुडें सरया. आमचे जमिनी, शेतां, रानां, दोंगर वाचोवपाक भायर सरया. हे आमचे जमिनी, शेतां, रानां, दोंगर वाचोवपाक भायर सरया. हे सगळें पर्यावरण आमचें. पर्यावरणान आमकां खूब दिलां म्हणून आमी बेमान जावंक जायना. सो हें वाचोवपाक आमी भायर सरपाक जाय. सो आमी भायर सरया. मायग्रंट बिल्डरांक धांवडून घालया. हे जे मायग्रंट बिल्डर लॉबी येयल्या, जे गोंयान दोंगर आमचे काबार करतात, सांकवाळ आमी पळयलां, तांकां आमी धांवडून घालया. हे माणकुलें गोंय फुडले पिळगेक सांबाळून दवरया. फुडले पिळगेक हें माणकुलें जायें. हे जमिनीचो रेट तांकां परवडपाक ना. उदक तांकां जाय, श्वास घेवपाक तांकां ऑक्सिजन जाय. म्हणून आमकां ही झाडां, रानां, शेतां, दोंगर, झरे फुडल्या पिळगेक वाचून दवरचे पडटले. गुलाम जावया नाका, आमी क्रांतिकारी जावया. गुलाम जावया नाका, आमी क्रांतिकारी जावया. कितें ही एक कविता आसलेली आमच्या गोंयकारांक जागे करपाक. सो हांव आशा धरतां की तुमी विचार करतले की गोंय वाचोवपाक खंयच्या पार्ट्यांची गरज ना. जाणा एका गोंयकारान ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय.
घरांसून भायर सरपाक जाय, क्रांतिकार्या भशेन झगडपाक जाय. देव बरें करूं.